Let's make arak. कितें आरक आरक म्हटल्यार कितें तूं तारक मेहताचे फॅन कितें हय एक काम कर ते बरें आरक कर मगो आनी बरें झुंबा जा मगो आनी गोंयच्या बिचाचेर मगो फुगडी घाल तुमी हांगा येता मगो वायच तुमी कितें पिता तें सुद्दां म्हाका कळना आरक हुर्राक आमचें काय बरें हुर्राकाचें नांव तुमी आरक करता हय देव हांव करक करता आमी करक पिवया आनी मागीर दोगांय झुंबा जावया ओके कितें काय म्हणून तें आरक उर्राक अगो उर्राक उर्राक तें उर्राक म्हणटाय तेका उर्राक उर्राक कितें उर्राक म्हणून पळोवया उर्राक अगं सांगा रे एका कमेंट्सान या रे आनी सांगा एका ही घांटयां वयल्यान वयल्यान येता मरे आरक हुर्राक उर्राक वार्राक शेंडी व्हरोन येता